कावन्सिलर जावच्या पयलींचो इश्यू आनी जेन्ना हांव कॅम्पेनिंगाक सुद्दां भोंवताले लोकांची इतलेच आसलेले की हांगासून हे डस्टबीन आनी जे बुरशेपणा जाता पळय ते काडपाचे म्हणून कचरोच न्हू म्हशी सुद्दां येवन हांगा इतले बुरशे करताले लोकांचे जीवन म्हणटा ते नर्क जावन गेल्ले ह्या वासान सारको तांकां जेवपाक सुद्दां वीट येताले सो जेन्ना डेव्हलपमेंट 15 फायनान्सासून जेन्ना ग्रांट येयले सो हांवें सगळ्यात पयलीं म्हणटा ते हे इश्यू घेतलो आनी हांगा ब्युटिफाय करपाक डार्क स्पॉट आसा तो ब्युटिफाय करपाक दोनाय सायडीक पेवर्स बीन घालून जे गटर्स आसा सोफा घालून बीन सगळे ब्युटिफाय करपाक लोकांकडे हांव अपील करता की प्लीज फक्त इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाचेच काम न्हू सिटी क्लीन दवरपाचे आपले परिसर क्लीन दवरपाची एज अ सिटीजन तुमचे सुद्धा तितकेच दायित्व आसा तुम्ही आपले सिटी तुमचे शहर क्लीन करपाचे 2 टायम आता गेल्या विकाक आणि ह्या विकाक क्लीन करून तेयता 2 वरां जायना हाडटात आनी कितें तरी कचरो उडोवन स्कूटरीचेर वयता कचरो उडोवन वयतात सो प्लीज मागता अशें करनाका आता आमी सीसीटीव्ही हे घेतलेले आसा आणि रिटर्न मॅडम श्रद्धा संकल्प आमोणकरांनी आज इनॉग्रेशन केला ते पेव्स घालपाक तेजे मेन कारण कितें आले स्थानिक लोकांचेय कंप्लेंट आले आणि बाकी लोकांचे कोण येता वयता त्यांचे वास येताले तेका लागून हांव श्रद्धा मॅडमीक खूब धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेणी एक बरें काम केले हे वास लोकांक सोंसपा जायनासलो आनी सांगता बाकी कौन्सिलरांक सांगता आपले एरियान इलेक्शन आयलें म्हणून काम करपाचें न्ही बॅनरार रावपाचें न्हू कामां करा लोकांचे आयका कोण कोण बरें कितें म्हणटा पळय बरें कामांक ते फुडें जावन तुमी कामां करा ताका लागून हांव परत एकदां मॅडमीक थँक्यू म्हणटा लागूनच आमची बिल्डींग आसा आमकां इतलो त्रास जातालो की आमकां पावसाच्या दिसांनी सामकें श्वास घेवपाक सुद्दां जायनासलो इतली घाण मारताली आनी मॅडमीक आमी अप्रोच केले आनी मॅडमीन हे सगळें हातान घेतले ताका लागून आमी तिका थँक्यू म्हणटात लोक गाडयेनी येता विचारले न्हू आमकां गाडी सोंवता आनी आमकां थोडे म्युनिसिपालिटीचे मनीस येतात ते कितें सांगता तूं फोटो मार आनी आमकां धाड आमी जर फोटो मारून धाडलो फाल्यां कोण येताले ते आमकां झगडोंक येताले तांकां झगडोंक येवचें ना कित्याक आमी धाडल्या आमचो नंबर थंय वयता म्हळ्यार कोणी धाडला आनी हांगा तूं धाडा तुका खबर आसा तूं ल्हानाचो व्हड जाला तुवें हांगा पयल्या कसले लोक येवन गेले आनी आमी कशे हांगा दीस काडले ते इतलेंच मागता लोकां कडेन की आतां तरी शाणे जायात आनी हो जागो क्लीन करपाक आमकां मदत करा इतलेंच म्हाजें सांगपाचें आनी कांय ना हांव थँक्यू म्हणटा हे आमचे NMC आमचो सेंट्रल सुपरवायझर हांगासरलो तेच्या जरातून आमचो हांगासरलो गार्बेज कलेक्शन करता तर तेंच्यांनी मातशी इन्व्हेस्टिगेट घेवन हो ब्लॅक स्पॉट क्लीन करपाक तेणी हातभार लायला आनी तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा परेशाक तो आतां कितें तरी पेवर्स घालून आमचो ब्युटिफाय करून दिवपाचो आसा सो ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगाची लोकलिटी तांकां रिक्वेस्ट करता इतलें काम कावन्सिलर सोडता इनिशिएटीव घेवन तर तुमी मातसो ताका हेल्प करपाक जाय गार्बेज मातशें खंय तरी कमी करपाक तेंच्यांनी प्लास्टीक हांवें पयलें प्लास्टीक इतलें दिसतालें हांगा सामकें म्हणजे हॉरिबल हो ब्लॅक स्पॉट जो असो आसलेलो हांव ट्राय करतालो हांव सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट चेअरमॅन म्हणून